जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचा अध्याय 1 ओळ 1 4 ते 10 पर्यंत. बेंजमीनच्या प्रांताच्या आनातोतांत वस्ती करतल्या याजकी कुटुंबाच्या हिल्कियाच्या पुता जेरेमियाची उतरां. सर्वेस्परचें उतर म्हाका पावलें. आवयच्या कुशव्यांत तुका रसच्या आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें, आहा सर्वेस्परा देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली, हांव एक भुरगो अशें म्हणा नाका. जांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचूंक जाय. जें हांव तुका फर्मयतां तें तुवें सांगूंक जाय. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजें सवें आसां, उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय, म्हजीं उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालतां. हुमटूंक आनी मोडूंक, नास करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राजांचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. सर्वेस्परा, तुजो हांवें आसरो घेतला. म्हाका केदींच फटवून पडोवंक दिनाका. तूं न्याय नितीचो मनसुबेदार देखून म्हाका सोडोवन बचाव कर. म्हज्या उल्याक कान दिवन म्हजें तारण कर. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. जा तूं सर्वेस्परा म्हजें खडाप, म्हजे भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजें जीव वाटावचें कोटें. कित्याक तूं एकलोच म्हजें खडाप आनी म्हजें कोटें न्हयवे. देवा म्हज्या, नसत्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. तूं दनिया म्हजो एकलोच बरवसो. म्हजे तरणे प्रायेर तावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातावन तुजेर हांव तेंकून रावलां. म्हज्या आवयचे कुशीन तावन तूंच म्हजो सलयनार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. कशें वर्णू म्हूण म्हाका कळना. तरी म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण म्हणजे तुजे सडवणेची कृत्यां दीसभर गाजयता आसतलें. देवा, म्हजे भुरगे प्रायर तावन तूं म्हाका शिकयता आयलाय. आजून पर्यंत तुजें असर्यां वर्णीत आसा. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. बी म्हळ्यार देवाचें उतर आनी क्रिस्तस तो ओंपी. जाका तें बी मेळटा तो सासणाक जियेता. हालेलुया. सामाते परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवराचे वेळेर वचून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एका दोणीर चडलो. लोक सक्कड वेळेर उबो रावलो. तवळ जेजू ओपारींनी सबार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें, एक ओंपी ओंपूंक भायर सरून गेलो. तो ओंपतना थोडें बी मेरेर पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडें चड माती नातलेले खडपी सुवातेर पडलें. हांगा माती वयले बारस आसलेले वरवीं बेगीनच तें किरलालें. पूण सूर्य उदेवन येतस तें करपालें आनी ताका पाळां फुटूंक ना देखून तें सुकोवन गेलें. हेर थोडें कांट्या झाडां मदें पडलेलें आनी कांट्या झाडां वाडटना ताका तांणी चिरडून मारलें. आनी हेर थोडें बरे सुवातेर पडलें आनी थंय वाडून फळ दिवंक पावलें. थोडें 100 वांटे, थोडें 60 आनी थोडें 30. तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ. केरलेस ओंपी.
ओंपी बरी सुवात मात्र पळोवन ओंपिना कित्याक जेजूचे ओंपारींतलो ओंपी इल्लोसो केरलेस तो ओंपतना सकडांनी 100 वांटे फळ दिजे म्हूण आशेना तो एक असलो ओंपी बी खडपार वा कांट्यांनी पडल्यारी थंय तें फळादीक जायत म्हूण आशेवचें तसलो जेजूच तो ओंपी कोणाकच सोडिनासता हर एकल्याच्या काळजांत उतार ओंपूंक आशेता कित्याक तो आयलो कोणासोय नास जावंक नजो बगार समेस्तनी बचाव जायचे म्हूण सवाल सोम्याचें उतर कितलें तुजें थंय फळ दिता निचेव तांकी भितर उतर नियाळूंक प्रयत्न करता विनवणी तुजें उतर म्हजे थंय फळ दिशें म्हाका तयार कर जेसू संदेश बरो ओंपी बी बरे सुवातेर पडाशें करता हर एक पावटी वासप जातस देवाचें उतर म्हणून उद्गारलेल्या वेळार आमी देवाचे व्हड उपकार वा वाकणी तुका क्रिस्ता म्हूण जाप दिता हे जापीचो परिणाम तुमकां कान आसा जाल्यार आयका म्हणल्यार शुभ वार्तेच्या ह्या आखेरीच्या उतरां सांगता आमी सरी करूंक आसात कित्याक देव फकत बरें बी ओंपता तरी बरें सुवातेर पडिल्लें बी मात्र फळ दिवंक शकता देखून जी कोण पुर्तें कान दिवन म्हणजे सगळ्या काळजान आत्म्यान आनी मनान देवाचें उतर आयकतात आनी मानून घेतात तांचे थंय मात्र बरो फळ मेळटा सर्गींच्या राजाचो गूट सांगूंक जेजून ओंपारी वापरल्यो देवाचें उतर म्हळ्यार बरो इल्लीं वा उसारल्लीं आनी आमी आयकल्लीं तीं उतरां न्हय बदलाक देवाचें उतर म्हळ्यार जेजूस म्हणयत उतरां तरी जिखून घेवयेत वा तोंडपाट करयेत पूण जेजूक आमी शिकचें न्हय ताका आपणावचें आनी जेन्ना आमी ताका आमचो करून घेता आनी ताचें थंय रुपांतर जाता तेन्ना ताचीं उतरांय आपापींच आमचीं जातात बी ओंपतना तें मेरेर खडपी सुवातेर कांट्या जडां मदें आनी बऱ्या सुवातेर पडचें जेजूच्या काळाच्या लोकांक कांय नवें न्हय पूण ओंपयेच्या बेपारव्याक लागून जर तें बी निर्फळ जालें तर बी फळ दिवंक सोकूंक ना म्हूण दुरसूंक जायना हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रा प्रमाणे देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक आनी जो मनीस शुभ वार्ता मानून घेता तो जेजूकच जोडून घेता हेंच बरें फळ पापा बेनेडिक्टा प्रमाणे देवाचें उतर फकत अध्ययनाचो विशय न्हय देवाचें उतर देवा मनशा मदलो नवो सल्लो जो जेजू मुखांतर आयला आनी आमकां परत्यान देवाची भुरगीं करता जवाब बापा तुका वळखूंक आनी आपणावंक म्हाका फावो कर आमेन